हाय फ्रेंड्स, केश आहे तुम्ही सगळीं बरे आहे न्हू? कित कोतालीं तुमी सगळीं? हांव चोय घरा गो बेश्तो बेकार आसलोलो. कित करया काय म्हूण चिंतालो. सकाळ हिम खायल्लो, सायसा कुजनो वचोन चोयल्या काय ना तें खातो काय म्हळें. सो हांवें फ्रीज उगवलें आनी चोयली. फ्रिजी आसलोलें मासा गूड आसलोलो 1 किलाचो, 1 किलो 1.5 किलाचो मासा गूड आसलोलो. तो काळो बरो आनी दोलो आनी ती सगळीं बसोन आसलो. आमगे 10 जाण अशें बसोन आसलोलीं हांव. आनी आमकां विचारलें कित करया मासाचें काटलेट करया काय म्हळें. नाका कोण म्हणटा रोस मास कर, कोण काटलेट करता, कोण ग्रीन मास कर म्हणटाय, कोण तांबडे कर म्हणटाय. हांवें म्हळें चल वोट करया म्हळें. वोट कोणा जाय तें बरोवपाचें आनी घालपाचें. चड वोट पडटा आमी करपाची डीश. सो 10 जाण तूं मोदें 6 जाणांनी रोस मास बरयलें, एकल्यान काटलेट बरयली, एकल्यान ग्रीन मसालो बरयलो, ग्रीन मास. सो तेश कोन चड आमगे ते येयले न्हू, रोस मास येयलो न्हू. सो रोस मासू करूं पड म्हाका. रोस मास हांवें केलां. आतां मास घेयलें बरें, मासाल आमगे काळो सगलें मिरयां, तिकी, कालाफुरां, जिरें, आलें, लसूण, हळदी पिठो, विनीगर घालून सगलें मिक्सरान मारलें आनी बरें मासा लायलें आनी बरें गार्फ घेवन चेपिलें. चाका चाका चाक चाक मारलें मासा आनी लायन दवरलें बरें 1.5 वर दवरलें. आनी मास आतां हें शिजोवंक घायलां चोय. तांबडे बी सांग घायले, होणां पियाव घायलो, तांबडे सांग घायल्यो आनी मासांक घायलां चोय. शिजोता मास, रोस मास. सो तुमकांय रूच येयला जाल्यार तुमी कोण हाय. सिंपल आनी इजी रेसिपी ती फ्रेंड्स. चोय काय बरो रोस मास शिजोत तें. आनी म्हाकाय मागीर बरें चलें रोस मासाचें, कित्याक 2 दीस तर पावतो न्हू तें. 1-2 दीस तर दुसरो दिसूय वयतलो. आज हाल्यार मेळटलें. आनी ऑल जाल्यार आमच्यान कितें करपा आतां सांगाय तुमी. ऑल जाल्यार आमी करपा आतां क्रॉकेटो. हें मास सुजलोलें आहा, तितून आमी थोडो ब्रेड घेवपाचो, फ्रेश ब्रेड घालपाचो, तांती घालपाचें, मिक्सरान मारपाचें आनी तुगे कोथमीर आनी मीठ आनी कितें घालपाचें तें घालपाचें आनी मागीर क्रॉकेट करपाच्यो, रुलां बी फ्राय करपाचो. आनी एक डीश जाली तेजेकूच. बरो ना आयडिया रू फ्रेंड्स. रोस मास ओलोलें पेडे जायना. सो दुसरी डीश जाता तेजेकूच. सो फ्रेंड्स तुमी कराय आनी हाय. तुमकां रेसिपी जायल्यार आमकां कमेंट माराय आनी सांगाय. आनी प्लीज शेअर कराय आनी फॉलो कराय आमकां. तुम चोयताय आमगे व्हिडिओ जाय ते हजारांनी लोक चोयता, पूण फॉलो कोनाय हांव. तेन्ना मागीर बरें दिसना तें करपा. उमेद येयना उमेद. सो तुम करपा आमकांय मातशें फॉलो करूं जाय. मागीर फॉलोवर चड जाल्यार मागीर उमेद येता. आनी व्हिडिओ करया, आनी व्हिडिओ करया. मागीर म्हणटाय मेळो कळ्ळें हाय स्ट्रिटा बी मेळटा. अरे व्हिडिओ नाय मरे तुगेले. मागीर म्हणटा तूं चोयता व्हिडिओ फॉलो कर, तूं ना म्हणटा किंवा कितको कळटा तुमकां. तेका लागून फॉलो करूं जाय. ओके फ्रेंड्स. चोय रोस मास जाता. चोय तुमकां रूच येयला आसतली न्हू फ्रेंड्स. तुमकां रूच हाडटा, येयना जाल्यार पसून तुमकां हाडटा. चोय चोय काय बरें शिजोत तें. चोय दूद तुमकां दाखयता. चोयलां रोस मास सारकें सारकें पावरफूल न्हू फ्रेंड्स. चोय चोय काय बरें शिजोत तें रोस मास. सो तुम कराय आनी हाय फ्रेंड्स. ओके सिंपल आनी इजी गोंयकारांगे जेवण. घरा कोकोन जेवपाचें, पोटभर खावपाचें आनी ऑल जाल्यार क्रॉकेट करपाचें फ्रेंड्स. चल नेक्स्ट ब्लॉगा मेळ्या आमी फ्रेंड्स. ओके आनी बेगीन कोतो आनी जायत व्हिडिओ घातलो. आतां स्टार्ट केलाय युट्यूबाचेर व्हिडिओ घालपाचें. सो युट्यूबाचेर तुमी शेअर कराय, सबस्क्रायब कराय आमकां. ओके फ्रेंड्स, बाय फ्रेंड्स. मोग आसूं मेळ्या.